काडली. एबो एबो पोवीत आंकवारी पोवीत आंकवारी बो पोवीत बो पोवीत त्रित्वेन त्रित्वेन तुका तुका सुरवेक थान सुरवेक थान जेजूची जेजूची आवय जावं आवय जावं विचून काडली विचून काडली. तुका तुका देवपूत देवपूत मनीस जालो मनीस जालो ते गोडे ते गोडये आनी उपरांत आनी उपरांत ताका ताका 9 म्हयने 9 म्हयने तुज्या कुसव्यान तुज्या कुसव्यान सांबाळलो सांबाळलो. तेन्ना तेन्ना बोगलो तो संतोस बोगलो तो संतोस हांव आतां हांव आतां नियाळतां नियाळतां. म्हज्या म्हज्या मागण्याच्या मागण्याच्या खतखत्यान खतखत्यान हांव हांव खरेंच खरेंच ही खुशालकाय ही खुशालकाय आनी हो संतोस आनी हो संतोस चडोवंक चडोवंक आनी आनी वाडोवंक सोदता. वाडोवंक सोदता. ए ए दुखवल्यांचे दुखवल्यांचे माये माये तुवें तुवें हे खुशालकायेचो खुशालकायेचो उगडास काडटल्या उगडास काडटल्या एक एक खेरीत खेरीत शेकाय शेकाय बासायल्या बासायल्या तर तर तीच शेकाय तीच शेकाय म्हाका म्हाका ह्या म्हज्या ह्या म्हज्या गरजांनी कोर गरजांनी कोर. तुज्या तुज्या पुतान सांगला पुतान सांगला मागात मागात आनी तुमकां आनी तुमकां मेळटलें मेळटलें. तर तर हाचेर हाचेर खरो विस्वास खरो विस्वास ठेवून ठेवून म्हाका तुजो म्हाका तुजो कान दी म्हूण कान दी म्हूण हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन विनयतां. विनयतां. देवाची देवाची खुशी जाल्यार खुशी जाल्यार हांव हांव ह्या नोवेनान ह्या नोवेनान मागता ते उपकार मागता ते उपकार म्हाका म्हाका मेळोशे कोर मेळोशे कोर. ना तर ना तर म्हाका म्हाका गरज ती कृपा गरज ती कृपा मागून घे मागून घे. आगा तुमच्यो गरजो उक्त्यो करच्यो. आयज आमी आमच्या ह्या भुरग्या पासत ॲडलर फ्रॉम वेलीम तेच्या ते दुयेंत आसा तेच्या पासत मागोया. ह्या नोवेना वरवीं ह्या नोवेना वरवीं हांव हांव तुजे मोजोती तुजे मोजोतीन आसलोलो आसलोलो म्हजो म्हजो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक सोदता दाखोवंक सोदता. तर तर तेच खुशालकाय तेच खुशालकायेन जी खुशालकाय जी खुशालकाय तुका तुका देवाचो देवाचो पूत पूत तुज्या कुसव्यान तुज्या कुसव्यान आसतना भोगली आसतना भोगली म्हजें म्हजें मागणें मागणें आयकून घे आयकून घे. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ओस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. भागेती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरये, कृपेन बोललेले, सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्तुऱ्यां मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ए देवाचे माये, हे देवाचे माये, ए म्हजे, हे मोचे, नोमान, नमान, तुका तुका गाब्रियल बोडव्यान गाब्रियल बोडव्यान केलेल्या केलेल्या नोमाना सांगात नमना सांगाती मानून घे. मानून घे. नोमान, नमान, कृपेन बोललेले, कृपेन बोललेले, ए मोजे, हे मोचे, नोमान, नमान, तुझ्या, तुझ्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां मोतयां जामून सामून हांव त्रेकलो. हांव ए हे सोंसतल्यांचे सोंसतल्यांचे उजवंडारे बुजवंडारे देवाचो देवाचो पूत पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका तुका संतोष भोगलो. संतोष भोगलो. त्याच संतोषान त्याच संतोषान हांव हांव मागता तो उपकार मागता तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे. मेळून घे. ह्या पासत ह्या पासत हांव हांव सगल्यो म्हज्यो सगल्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या अनोदा खातीर अनोदा खातीर केलेल्यो केलेल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. तुका भेटयता. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन खतखत्यान खतखत्यान मागता, मागता, ज्या खतखत्यान ज्या खतखत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या जेजूच्या मोगान मोगान लासतालें. लासतलें. म्हजी म्हजी खालती मागणी खालती मागणी आयकून घे आयकून घे आनी आनी म्हजे म्हजे मागलेले मागलेले उपकार उपकार म्हाका मेळोय. म्हाका मेळोय. आमेन. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे देवाचे माये, माये, म्हजो म्हजो उगडास कर. उगडास कर. ए ए भागीवंत भागीवंत आंकवारी आंकवारी आनी माये, आनी माये, तुजो तुजो हांवें हांवें सदांच सदांच उगडास करूंक उगडास करूंक म्हाका म्हाका आदार दी. आदार दी. बो बो भागीवंत भागीवंत आंकवारे आंकवारे मारये, मारये, देवाची माये, देवाचे माये, जेजू लागीं जेजू लागीं म्हजे पासत म्हजे पासत माग. माग. ए ए निर्मोळ निर्मोळ वस्तोरे ओस्तोरे जेजून जेजून म्हाका म्हाका भायर घालूंक भायर घालूंक केदींच केदींच निर्मी नाकाय. निर्मी नाकाय. मारये, मारये, म्हज्या म्हज्या काळजान काळजान तुजो तुजो मोग करूंक मोग करूंक आनी आनी म्हजे जिबेन म्हजे जिबेन तुजी तुजी तोस करूंक तुस्त करूंक केन्नाच केन्नाच हांवें हांवें थांबोना जावंक थांबोना जावंक निर्मी. निर्मी. माये, माये, जेजू खातीर जेजू खातीर तुज्या तुज्या व्हडल्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा पासत हांवें हांवें ताचो ताचो मोग करूंक मोग करूंक निर्मी. निर्मी. मारये, मारये, हांव तुजो हांव तुजो एक एक खालतो चाकोर खालतो चाकोर जावंक जावंक निर्मी. निर्मी. मारये, मारये, हांव हांव सगलोच म्हाका सगलोच म्हाका तुज्या तुज्या हातान घालता. हातान घालता. तूं म्हाका तूं म्हाका मानून घे मानून घे आनी म्हाका आनी म्हाका सांबाळ. सांबाळ. मारये, मारये, म्हज्या म्हज्या मरणाच्या मरणाचे निमाणे गोडये निमाणे गोडयेर पोरयान पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका साणी नाकाय. साणी नाकाय. नोमान नमान मारये, मारये, तूं म्हजो तूं म्हजो आसरो आसरो म्हजे पासत म्हजे पासत माग. माग. तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजान थान काळजांतान बरवसो बरवसो दवरला. दवरला. मारये, मारये, तुजेर तुजेर बरवशान बरवशान पातयोन पातयोन रावतात तांकां रावतात तांकां तूं तूं केदींच केदींच सांडी नाकाय सांडी नाकाय तुका तुका जाय जाल्यार जाय जाल्यार मारये मारये तुजेर तुजेर पातयोन रावता पातयोन रावता तांकां तांकां सोडवून सोडवून मेलो नासतना मेलो नासतना केन्नाच केन्नाच पुरो ना पुरो ना नमान नमान तुका तुका देवा बापाचे देवा बापाचे दुवे दुवे नमान तुका नमान तुका देवा देवा पुताचे पुताचे माये माये नमान तुका नमान तुका पवित्र पवित्र आत्म्याचे आत्म्याचे पोतिणी पोतिणी नमान तुका नमान तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिनादीच्या त्रिनादीच्या तेंपला तेंपला बागिवोन बागिवोन माये माये अदृष्टांक अदृष्टांक सापडलेल्यांच्या सापडलेल्यांच्या आदाराक ये आदाराक ये ओस्कोतांक ओस्कोतांक आदार दी आदार दी पोरजे खातीर पोरजे खातीर माग माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी आनी देवाक देवाक भेटलेल्या भेटलेल्या आंकवारी खातीर आंकवारी खातीर विनोती कोर विनंती कोर तुजे तुजे पवित्र पवित्र आनी आनी गोड नांव गोड नांव वाकांतात वाकांता ताका ताका तुजी तुजी खेरीत खेरीत मोजोत मोजोत फावो कोर फावो कोर तूं तूं खोरी आवय खोरी आवय म्हूण आमकां म्हूण आमकां दाखय दाखय ए ए हो निर्मोळ हो निर्मोळ आंकवारी आंकवारी आदवाच्या आदवाच्या सगल्या सगल्या चोलयां मदें चोलयां मदें खालती तूं खालती तूं आमकांय आमकांय तुजे सारकी तुजे सारकी खालती खालती आनी निर्मोळ कोर आनी निर्मोळ कोर पातकांचे पातकांचे बांदपास बांदपास सोडय सोडय कुड्ड्यांक कुड्ड्यांक उजवाड दी उजवाड दी आमकां आमकां एक निर्मोळ एक निर्मोळ आनी आनी बागिवोन बागिवोन जिवीत दी जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुताक तुज्या पुताक आमच्या दुनिया आमच्या दुनिया आमी आमी भोगूंक पावूं भोगूंक पावूं. आमेन आमेन. नोवेनाचो तिसरो दीस. नमान नमान मोगाचे माये मोगाचे माये पवित्र पवित्र जिविताचो जिविताचो तूं आमचो तूं आमचो नमुनो नमुनो संवसारांतल्या संवसारांतल्या संस्थाक पाठ करून संवसाराक पाठ पडून तुवें तुवें तुकाच तुकाच देवाक देवाक भेटयली भेटयली आनी आनी तेंपलांत तेंपलांत मागणें करून मागणें करून तुजे तुजे दीस जाले दीस जाले पूण पूण आमी आमी जी जी बाप्तिज्मा वरवीं बाप्तिज्मा वरवीं देवाक देवाक भेटल्या भेटल्या आमी आमी आमच्या आमच्या बाप्तिज्मा दिसा बाप्तिज्मा दिसा दिल्ले दिल्ले बेसावणे बसावणे विस्वाशी विस्वाशी रावूंक ना रावूंक ना जायते पावटी जायते पावटी आमी आमी चुकल्या चुकल्या आनी आनी अविस्वाशी अविस्वाशी भुरगीं कशीं भुरगीं कशीं वागल्या वागल्या आमी आमी संवसारी संवसारी कोसपायांक कोसपायांक बुल्ल्या बुल्ल्या आमचे आमचे पातका वरवीं पातका वरवीं आमी आमी आमच्या आमच्या सोरवंडराक सोरवंडराक अपमान केला अपमान केला नश्कलोंक नश्कलोंक माये माये आमकां आमकां पातक्यांक पातक्यांक देवाची देवाची काकूत हाडली काकूत हाडली आनी आमी सोर आमच्या सोर आमच्या पातकांची पातकांची दूख दोता दूख दोता आनी तुजे मोजोतीन मोजोतीन देवाची देवाची दया दया आनी आनी बोगसणे मागता बोगसणे मागता तुजे तुजे मोगाळात मोगाळात आमकां आमकां उगोड उगोड येतो रे आमी आमी क्रिस्ताचे क्रिस्ताचे जिवे उदक तुझ्या गोपान पिवंक पावो पिवंक पावो. आमेन. आमेन. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मिसाचे भेटेक सुरवात दिवन गीत गावयात संतोसाची पावलां मारून. संतोसाची पावलां मारून एकामेकाक लागीं हाडून पावलां बापा तेंपलान तुज्या एका मनान मोगान मारल्यान लागीं ओडून आतां तुजी कृपा जोड दिता मार्गान सोमेस्ता आमी एकाच काळजान एका ताळ्यान गीत हें गायता मनान आनी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब अशें जावूं मागता बापा तुजें बेसांव एका ताळ्यान गीत हें गायता मनान आनी काळजान एक जाता एकूच कुटुंब कशें जावूं मागता बापा तुजें बेसांव. भोव पवित्रित्वेक उलो मारून ही मिसाची भेट आमी सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज आमी वालंकनी सायबिणीचें तिसरें नोवेन समोरता आनी आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया बॉस्टॉन आसलेली माई. आंकवार मायन आपलें जिवीत पातकां विणें जियेली. पातक तिका केन्नाच लागूंक ना. आमच्या बातिज्मा वरवीं देवान आमकां आमचे मूळ पातकांतली नितळ करून आपली आपुरबायेची भुरगीं केल्यात. तेच परी बातिज्माच्या दिसाक आमी धवी न्हेसण घालून जेजूक आमी न्हेसल्यात आनी पवित्र जाल्यात. तर आमकां फावो जाल्ल्या पुनोत जिवणपणाचें जिवीत आनी आमी बोस्टां नांव जावंक पूण नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक वालंकणी सायबिणीचे मजुतीन देवा बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागुया. आयचो विशय आमकां बागयोंत आंकवार मोरेचें पवित्रपण हाचें नियाळ करूंक आपयता. आनी आंकवार मोरे काळसा मनान पवित्र आसली, ती नितळ आनी निर्मळ आसली, कुडी आत्म्यान ती पवित्र आसली. पूण आमी हे मायचें पवित्रपण वळखूंक विसरल्यात, पातकांत आमी भोंवल्यात. देवाचे काकलुटीक आमी आतां उलो मारुया. प्रितीच्या जेसू, आमच्या बावतिस्मांत आमचे पातोक बोगसोन आमकां पवित्रपण मेळ्ळां. तुजी खुशी आमी सदांच हें नितळ निर्मळ जिवीत सांबाळूंक. पूण जायते पावट देवाच्या उपदेसा प्रमाणे जियेनासतना आमी पातकाची गुलामां जाल्यांत आनी आमचें पवित्रपण वश्टायलां. असल्या आमच्या चुकी खातीर आमी माफी मागता. Somiat kaklutu, Somiat kaklutu, Krista kaklutu, Krista kaklutu, Somiat kaklutu, Somiat सर्व परवेरा देव आमची काकलूट करूंक, आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आनी शांती ताच्या इस्तान संवसारी सर्वेस्पोरा देवा स्वर्गीच्या राया सोदपुदवेदात देवा बापा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता, तुज्या कोण वैभवा पासून आमी तुका पापांटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, पुता सोम्या देवा देवा सोम्या देवा देवाची शिरी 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 तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणें मागणें आयकून घे, पिताक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थया. ह्या वेळार आमच्यो सगल्यो कासकी मागणी आमी मारे उदेशी ताच्या पुता जेजूक उबारुया. सर्व परवेदा देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सोपूण देणी तुजे तांय उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय, अशें आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पसून वाडय, ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजें सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दुसरे सोमूर्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोयजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इज्रायला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां जिवीत दिता तो देश तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आज आज्ञा आनी कायदे शिकयता. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चडयनाकात वो उणें करिनाकात, पूण हांव तुमकां घालतां त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या कायद्यांक पाळो दियात, ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात. आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली खरेंच ह्या वर्त्या राष्ट्रां भाशेन दुसरे खंयचेच पोरचेक इतली जाणवाय आनी शाणेपण ना आनी खरेंच आमी उलो मारता तितलेय पावटी सर्वेस्पोर आमचो देव आमकां लागीं आसा तेच भाशेन आनी खंयचो व्हडल्या राष्ट्रांचे देव तांकां लागीं आसतीत. आज तुमकां दिता ते समूर्ती असले कायदे आनी नेम खंयच्या व्हडल्या राष्ट्रांक आसतीत. देवाचें उतर हें. देवाचे उरपकार आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बापा म्हज्या तुका चुलास्तांव. तुका चुलास्तांव तुजे वसो आनीक बापूय ना तुजे सारको दुसरो कोणूच ना हीच मोग तुजो करूं हांव अद्रेकतां बापा म्हज्या मोगाला तुजी शक्ती पात्योरा शेता बापा म्हज्या मोगाला उरून तुजी वेगेंत लिपता किना किना तुजी दीस मोजी किना किना मोजी दीस तुजी इतल्याक बापा हांव धादोस जाता बुद्दू तुजी जावूं तुजो मोग करता बापा म्हज्या मोगाला तुजी शक्ती पात्यो नाशेता बापा म्हज्या मोगाला उरून तुजी मुगेर लिपता. बागीवन जाकोबान बरयलेलें चिटी वेले वाचो. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणीनो, सगळें बरें देणें आनी सगळें सोपून दान वयर थावन येता आनी उजवाडाच्या बापासून देंवता. ताचें सवें कसलेंच बदलप ना, न्हय म्हूण बदलपाची सावली बरी ना. आपल्या रचना भितर आमी मालगोडी कशी जावन आपल्या उदार खोशेन स्वताच्या उतरां वरवीं ताणें आमकां आपली भुरगीं केल्यात. तुमच्या काळजांनी वोपलां आनी तुमकां तारून दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका खालतीक रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फोटो नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात. देवा मुखार नितोल आनी निश्कलंक भक्तीपण म्हणल्यार हें अनोतांक आनी विधवांक तांच्या दुखी कोतीने भेट दिवंक आनी संवसाराच्या मेल्यापणांतलो सारको नितोल निर्मूल रावूंक. देवाचें उतर हें. देवाचे उरकार. शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावयात. Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora. Krista सोम्याचे उतोर आयकुया, ताच्या मोगाची कीर्ती गाजोवया. क्रिस्ता सोम्याचे उतोर आयकुया, ताच्या मोगाची कीर्ती गाजोवया. Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora, Zui Sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. सोव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या एका नोंगरान देवान गाब्रियल दुताक एका सोयरीक जाल्ले आंकवारी सोरशीन धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या एका दादल्या लागीं तिची सोयरीक जाल्ली. त्या दादल्याचें नांव चुजे आसलें आनी आंकवारीचें नांव मारिया. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका, देवाचे चड अपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजे सवे आसा. हें ताचें उतर आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, तूं देवाचे अपुरबायेची. आयक, तूं गोरवेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दितली. तो व्हड जातलो आनी भोव व्हड तो देव ताका आपलो पूत म्हणटलो आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्यांचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव वर्द्या देवाची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्या खातीर तूं जल्म दिवची आसा त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पोर नांव दितलो. आनी पळय, तुजे सोयरी एलिसाबेतीन उत्तर पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभवला आनी वांजती म्हणटाली ती आतां सव्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा पोरमणे. आनी देवदूत तिचे सोरशिलो कोड सरलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमी वेलंकनी सायबिणीचे परबे तयारी करता आसतना तिसऱ्या नोवेनान भितर सरता आनी आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया बोश्टो नासलोली माय. मोगलिश्टानो, आमी बोश्टोवप हाचो अर्थ बेस बरो सजमता. बोश्टोवप म्हणल्यार कुरपेचें जिवीत ओगडावप वो पवित्रपण आमी इबाडप आनी आमच्या चलत्या जिवितान हाचो अणभव आमकां आसा. आमच्या जिवितान आमकां कितें बोश्टायता तें म्हळ्यार पातक. आनी जरी तर आमी पातकाचेर नियाळ केलो जाल्यार जें कितें 10 मानमेंता विपरीत वेता वो ताच्या अगेन्स्ट वेता ताका आमी पातक म्हणटात. आनी आमकां जण एकल्याक कायदो आसा ह्या 10 मानमेंता पोरमोणें आमचें जिवीत जिव. आनी हाची खबर आमकां पयल्या वाचपांत मेळटा. मोगलेश्वनो, आमच्या जिविताचेर आमी बारीकसो नियाळ केलो जाल्यार आमकां दिसून येतलें कशे भाशेन आमच्या चालत्या जिवितान आमी पातक घेवन भोंवता. कित्याक आमच्या जिवितान असोक्ताय आसा आनी ह्या असोक्तायेक लागून आमी जायते फावटी आमचें कुरपेचें जिवीत ओगडायता. आमी सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां कशे भाशेन आमकां देवान बावतिज्मांतल्यान पवित्र केल्या. आमकां ही एक धवी न्हेसवण ताणें दिल्या आनी ती जिवीत भर आमी धवी सांबाळूंक जाय. पूण मनीस कशे सादे चालते मनीस कशे आमी जियेता आसतना आमी पातक आदारतात आनी हें पातक आमकां बोश्टायता. आनी बोश्टावल्या उपरांत आमी ह्याच पातकान शिरकोन कशी उरतात. आमकां जाय ह्या पातकांतली भायर सोरो, पूण आमकां आमची असोक्ताय ओडटा. मोगलिश्टानो, आमी चडशीं जाणां हांगासर ट्रेनींत आयल्या आनी ट्रेनीचो प्रवास करता आसतना जेन्ना आमी वेलंकनी पावता तेन्ना पयलीं आमी न्हाता. कित्याक आमकां मेळ आमकां लायक जायना. आमी आमचें जिवीत आमची कूड नितळ दवरूंक फावता. पूण जायते फावटी मनीस कशें आमी विसरतात की आमकां कूड आनी आत्मो आसा आनी जायते फावटी ह्या आत्म्याची नितळसाण आमी दवरूंक सांबाळूंक आनी त्या पासत वावरूंक आमी फाटीं उरले. आनी हाकाच लागून आयचो विशय आमकां सायबीण मायची देख घेवन हें बोश्टायल्लें जिवीत बदलून बरीं मनशां कशीं जियोंक आपयता. आनी हो विचार फुडें वता आसतना हो प्रश्न आमच्या मनांत दवरुया. आमकां बोश्टावणे विणें जिवीत जियोंक सोंपें आनी भोव करून ह्या आधुनीक काळ आमचो दिसाचो दिसपट्टो आमचें एक्सपिरियन्स आमकां सांगतलें. जितलो हांव पवित्रतायेन देवाची वाट चलोवंक सोदता तितले फावटी तो वायटोवो म्हाका ताळणेन घालता. आनी हें सोजमोवपाक आमच्या जिवितांतलो एक एक्सपिरियन्स तुमचे मुखार दवरता. आमी जायते फावटी नवे मोचे घालता आनी भोव करून वायट शूज आनी जायते फावटी फेस्ताक निमतान वो खंयचोय प्रोग्रामाक वेचे सुवातेर आमी हे धवे मोचे घालून वेता. आनी जितलो हांव हो मोचे धवे दवरूंक सोदता तितली ताळणी येता वो कोण ना कोण ही म्हजे धवे मोचे मेळे कोत्ता. घडयेक हांव कित्याक आदोळटा वो कोण म्हजेर पांय दवरता. असलेंच जिवीत आमचें जाता. जायते फावटी हांव देवाचो भुरगो कसो जिवंक प्रयत्न करता पूण म्हजी असोक्ताय म्हाका पातकान घालता वो कोण दुसरो म्हाका हे ताळणेन घालता. मोगलिश्टानो, आमी जेन्ना वेलंकनी वो हेर धर्मीक जाग्यार वेतात तेन्ना आमकां आमचे काळजान आमची ही मेळसाण आसा हें कळोन येता. आयज हांव तुमकां बोश्टावणें कितें वो आमी कशी बोश्टावता ताचेर नियाळ करूंक आपयता. पूण आमी बोश्टावल्या उपरांत आमचें जिवीत कसलें जावंक जाय ताचेर आयज आमचो नियाळ जातो. जायतीं जाणां आमी आयज वेलंकनी सायबिणी मुखार हांगा आसा. जायतीं जाणां टिवीचेर ह्या मिसांत वांटो घेता आनी आमचो सगल्यांचो हावेस हो म्हजें जिवीत हांव बरे भाशेन जियेतो. पूण मोगलिश्टानो, आमी घराक गेल्या उपरांत हें जें उर्बा आमच्या जिवितान आसता ती उणी जाता आनी आमच्या जिवितान नोसोडणी जायना. आनी हें सोजमोका हांव तुमचे मुखार एक काणी सांगतलो. अशें म्हणटात की एक दीस एक व्हड देंवचार रिटायरमेंट घेतालो. ताणें इतलीं वर्सां मनशाक पातकान घाल्लो आनी दुसरे ताचे इंटर्न आसले जे फुडाराक देंवचार जावपाक आसतले आनी ते ताचे लागीं येतात आनी ताका विचारतात, सर तूं इतलीं वर्सां मनशाक नाडटालोय, मनशाक ताळणेन घालतालो, तुजो सेक्रेत कितें? आनी हो देंवचार हांसता आनी त्या सगल्या इंटर्नांक आपणा बराबर वता आनी आपल्या ऑफिसान ताच्या आलमारी जीं हत्यारां आसतात तीं दाखयता. आनी तो म्हणटा, ही जावन आसा हत्यारां जातूंतल्यान हांवें मनशाक पातकान घाला. आनी जायतीं हत्यारां आसतात, एक आसता आशा, दुसरी आसता फोटिंगपण आनी जायतीं हत्यारां आसतात. पूण निमाणी चार आतयारां ती सारकी जोल्लोली दिसून येता. आनी एकलो मनीस ताका विचारता, हो देंवचार ताका विचारता, ही तीन आतयारां कसली? आनी तो सांगता, ही जावन आसा तीन आतयारां जातूंतल्यान हांवें मनशा बरेपणाचो रस्तो सोडून वायटोवें जिविताक बांदून दवरलो. आनी ती तीन आतयारां जावन आसलीं निराशीपण, गौरव आनी प्रोकास्टिनेशन, म्हळ्यार हांव फाल्यां करतलो. मोगरेश्वरानो, आमच्या जिविताचेर हो नियाळ आमी करुया. जायते फावटी आमी उर्बेन आमचें जिवीत नवसोडूंक प्रयत्न करता, पूण ही नवसोडणी शार्ती पावना. कित्याक जेन्ना हांव म्हजें जिवीत बरे भाशेन जियेता तेन्ना हांव पातकान पडटा आनी जायते फावटी म्हजें चिंतप अशें जाता, हांव पातकान पडलो, हें म्हजें जिवीत अशेंच, म्हाका आनीक साल्वासांव ना. आनी हाकाच लागून जायते फावटी जी बरी बदलणी म्हज्या जिवितान येवपाची आसली ती उरता. आयज जेजू म्हाका ताचेर आपले दोळे दवरूंक आपयता आनी दर एक दीस एक सोय कसो घेवंक आपयता. जरी तर हांव आयज पातकान पडलो, दुसरी सकाळ आसा म्हाका म्हजें जिवीत नवसूर. दुसरें हातयार म्हळ्यार गौर, प्रायड. जायते फावटी आमी वालांकांनी येता हांव खरी, पूण आमचें जिविताचेर आमी नवसोडणी करिना. आमचें जिवीत कसलें तें आमी पळयना. जायते फावटी आमकां दुसऱ्यांचें वायट जिवीत दिसता, हो असलो हो तसलो, पूण म्हज्या जिविताचेर हांव जायते फावटी नियाळ करीन. मोगरेश्वरानो, आयज आमच्या जिविताचेर एक ल्हान नियाळ करी. हांव गोरवान भोंवता, जायते फावटी हांव म्हणटा म्हाका कुमसाराची गरज ना, म्हजें जिवीत सारकें आसा. आयज जेजू आमकां ल्हानवीक जावन सायबीण मायची देख घेवन आमचे जिविताचेर नियाळ करूंक आपयता. तिसरें हातयार म्हळ्यार प्रोकास्टिनेशन, म्हळ्यार हांव फाल्यां करतलो. आमकां सकाळ फुडें एक हॅबीट जाल्या, जेन्ना आमी आलार्म दवरता आनी तो आलार्म वाजता, जायते फावटी मोबायलाक हें ऑप्शन आसा स्नूज म्हूण, आनी आमी तो स्नूज बटन दामता आनी 5 मिनटां ओदीक न्हिदता. हेंच संवय आमच्या जिवितान आमी आपणायलें. जायते फावटी म्हाका म्हज्या जिवितान बदलणी गरजेची, पूण हांव कितें म्हणटा, आयज नाका, फाल्यां करतलो. आनी आयज पावना, फाल्यां पावना, केन्नाच पावना. मोगरेश्वरानो, आयज आमकां निच्यो घेवंक आपयता. आयज आमी ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना सायबीण माय बोश्टो नासलोली माय अशें आमी पोरगोडटा. हाचे समज म्हळ्यार सायबीण माय आपल्या आवयच्या गोरवांतान ती आपले निमाणे खीण ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना तिणें पातकाचें खोत आपल्या जिवितान केन्नाच अणभवूंक ना. भाग्यवंत आगोस्तीन तिका अशें म्हणटा, सायबीण माय जावन आसा एकलीच ओस्तोरी जिणें गोरवान म्हणूं येता आपणें केन्नाच पातक करूंक. आयज आमकां हे सायबीण मायची देख घेवन जेजू आपयता. आनी ही देख कसली? सायबीण मायन पातक कशे भाशेन करूंक ना. दर एका दिसा तिणें निचेव घेतलो आपूण देवाची वाट चलतली, पातकी पातक आपल्या जिवितान घेवची ना. तर आयज जेन्ना आमी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेता, जिवन जेजू ह्या आल्तारार येता, आमच्या जिविताचेर एक ल्हानसो नियाळ करी. पयले सुवातेर कुमसाराच्या साक्रामेंताचो आमी फायदो घेवया. कुमसाराच्या साक्रामेंतान देव आमकां बक्षिता. आमी जेन्ना आमचें पातक वळखता, दूख दोत्ता आनी बोगसणें मागता तेन्ना देव आमकां बक्षिता. हें सोद सदांच उगडास धरुया. दुसरी वस्त म्हळ्यार आमी निचेव घेवया. आमचो देव मोगाळ, देवाच्या मोगाचेर आमी पातयेवया. दर एका दिसा ह्या मोगांत आमी वाडुया. रोमकारांक बरयले चिटीन 5व्या अवस्वरान 8वे वळीन आमकां अशें मेळटा, देव आमची पातकां बक्षिता. दर एका दिसा आमी ताका उलो करुया, कित्याक तो आमचो मोग करता. आनी निमाणे सुवातेर हें उगडास आमच्या मनान दवरुया. आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. हें आमकां पयले चिटीन कोरितकारांक बरयलेले 6व्या अवस्वरान 19वे वळीन मेळटा. आमचें पवित्रपण सांबाळया. मोगरेश्वरानो, हो शेरमाव काबार कोत्ता आसतना हांव तुमकां एक एक्सरसायज दिता. आतां इल्लो उगोत आमचे दोनूय हात उक्ते करून आमच्या हातांक पळोवया. आमी ह्या हातान जेजूक घेतात आनी ह्याच हातान आमी कितें कितें करतात. आयज हो ल्हानसो नियाळ आमी 2 मिनटां ओ थोडो सेकेंड आमचे हात पळोवया आनी हो सेरमाव आमकां लागता तशे भाशेन घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो बाबार्थ आमी उच्चारुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. सोत मानता देवा, सूर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुतात आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबाळ्ळो, आंकवार मरेताय सोलमलो, पोंस पिलाताक ताणें कूस सोंसलें, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सूर पुदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची व्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी आमी देवाक उबारुया. देवान आपणाक विचून काडल्यात आनी मागल्यात हें सोत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी ओळखून घेवंक, आपलें जिवीत पवित्रपणान जिवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सरकारी फुडाऱ्यांनी जंय वायट वसता थंय निशेध मारूंक आनी समाजांत आनी देशांत बरेंपण विस्तारलोले देशाचे खरे नागरीक ते जावंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. पातक आमचें आत्मीक जिवीत भश्टायता आनी आमकां पवित्र देवा सोरशिली पयस वता, तर आमी सदांच पवित्रपणाच्या मार्गार चलूंक आनी ह्या वरवीं सदांच देवाक चिकटून रावूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आंकवार मारिया पातका विणें जियेली, आमी तिचीं भुरगीं तर तिची देख घेवन पातक करूंक व्हरतात त्यो संवसारी वंदावण्यो पयसावूंक आनी आमचें जिवीत देवाक मानता तशें आमी जिवंक आमकां देवा बापा लागीं कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भो मोगाळा बापा, ही आमची मागणी आमी तुजे थंय उबारता आनी जायतेची मागणी आमी ओगी ओगीपणीन तुका भेटयता. जें आमकां बरें आनी जें आमकां फायद्याचें तें तूं आमकां दी, हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. दानांत एवढ्यार गीत गावयात. स्वीकार तूं कोर आमकां. सोरो ताका फळाचो भेटयता गूट मोगाचो, सोम्यानी मोग तुजो मुंडाने पोटाचो देविकारान बसो. आनी तुयो बापा भेटोन दिता तुका, मानून तुगे बापा स्वीकार तूं कोर आमकां. आनी तुयो बापा भेटोन दिता तुका, मानून तुगे बापा स्वीकार तूं कोर आमकां. स्वीकार तूं कोर आमकां. स्वीकार तूं कोर आमकां. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सुरवेस पूर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सपुर्णायेन आमकां फावो जावंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो तिचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय, वेळ काळ सगळें तुवेंनूच थारायलाय, पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजे जाणवायेचे आनी पदवेच्या दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूताचो दोलबार तुका मान भोवमान दितात. ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरेन गायता. बापा, कोरच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट म्हणून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गूट परगटुया. Sommi Gesù melo, sommi Gesù melo, sommi Gesù जीवन जाला. ओ बावडताचो गूट आमी परगटा, जेजू नव्याने तोलो, जेजू नव्याने तोलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्या प्रतिमेचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापाम, टी सगायराज आमच्या गवळी बापाम आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनोज्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां जेसा गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आंगाचेर जाल्ल्यांची दर एकल्याच्या इंतेसांवांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे वालंकिनी सायबिणी देवाचे माई संगाती बागयोन जुजे तिचो पोती बागयोन दवरून आनी सोर काली तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू दान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोरबंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयलां आनी ह्या मागण्या वरवीं आमी आमचें काळीज मन, आमची कूड आनी आमचो आत्मो पवित्रतायेन सांबाळूंक, नितळ आनी निर्मळ आमी जावंक ह्याच मागण्यांतल्यान देवाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळमेन बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक रासवरकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संसाराची पापकाटेरी आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शिरी संसाराची पापकाटेरी आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. शिरी संवसाराची पातकां दिली आमकां शांती दी आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ह्याच जेजूक आंकवार मायेन आपल्या जिवितांत स्वागत केलो आनी आपलें जिवीत पवित्रपणान सांबाळ्ळें. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगळी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगलिश्टानो वाट दियात यादनिकाक आनी डिकन्सांक कोमया व्हरपाक आनी भक्तीपणान ह्या जेजूक शेवंक आमी फुडें सरया. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात. ये ये जेजू मोगळा. जेवणाच्या मेजार तुवें उलो मोडून तुज्या त्या मासान तो बदलून खाशिल्लो ताका रोज रोगो जायचो केलो उपरांत सांग पिवूंक दिलो. ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू सोयाला ये ये कुर्बेसा गोरा दुनिया भागीवंता ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दोयाला ये ये कुर्बेसा गोरा दुनिया भागीवंता. ओरपांतान तुवें उदक पिवंक दिलें मानाचें तें काम तुवें खावंक दिलें वजार वजार लोकांक उण्या मासलेन वाडलें. ये दुनिया आमच्या सोम्या ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दोयाला ये ये कुर्बेसा गोरा दुनिया भागीवंता ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दोयाला ये ये कुर्बेसा गोरा दुनिया भागीवंता. मोगारा ये तूं आमच्या काळजांत प्रकाश फाटभूंय तुज्या मोगालुज्यान कुडीक आनी आत्म्यान बिगोताय तूं आमच्या ये तारुका आमच्या सोम्या ये जेजू मोगाला मोगाला ये ये जेजू दोयाला दोयाला ये ये कुर्बेसा गोरा दोनिया बागीवंता ये ये जेजू मोगाला मोगाला ये ये जेजू दोयाला दोयाला ये ये कुर्बेसा गोरा दोनिया बागीवंता. दुसरें गायन घेवयात. जेजू तूंच जाय म्हाका. जेजू ये तूं वचेताय सोदांच राव तूं वचेताय देवी कुर्बेन भर तूं म्हाका. वास तुजें कितलें स्वादीक रगत हें भोवावळी आत्मीक गोठाय सोदांच दिवच्या. ओंद्रेकता सोम्या शेवच्याक तुका मासा रोगतान सोदांच पोसाय म्हाका. दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. ओंद्रेकता सोम्या शेवच्याक तुका मासा रोगतान सोदांच पोसाय म्हाका. दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. सोम्या तूं नाका शिवाय आनी हांव ताचो फाटो चिटकून रावूंक शिकय म्हाका. सो तुजी ताची येता ताचे ताय तुजी येता सुबा फळ सोदांच दिवंक शकता. ओंद्रेकता सोम्या शेवच्याक तुका मासा रोगतान सोदांच पोसाय म्हाका. दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. ओंद्रेकता सोम्या शेवच्याक तुका मासा रोगतान सोदांच पोसाय म्हाका. दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय. जेवणाक आपयताय म्हजे सोमी तूं बसताय सुर्गीचें खाण म्हजें जाताय बाप म्हजें केदें व्हडलें तुजें सांगी जावचें जिणेक म्हाका दी बळगोटाय ओद्रेता सोम्या हांव शिवच्याक तुका मासा सदांच पोसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका ओद्रेता सोम्या हांव शिवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका तूंच जाय तूंच जाय म्हाका तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावंक आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगलिश्वरो आतां 12 फ्लॅग हॉयस्टिंग आसतलें, मागीर मागणें आसतलें आनी सांजे 8 वाजता पुरसांव आसतलें. एकूच उपकार मागता, जेन्ना तुमी मिसाक येतात, जेन्ना मराठी मीस चलता पळय तेन्ना लोकांक सायडीक काडून वो चेपून येनाकात. तांचें मीस काबार जाल्या उपरांत तुमी भितर येवंक तुमचे लागीं उपकार मागता. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आनी सर्व पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात निर्मळ आनी नितळ काळजाची जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गायन करुयात नंबर माये केदें तुजें नांव. केदें तुजें नांव वाखाणटा तुका सगळो गांव आयज आमी मागूंक आयल्या माई घाल तुजें बेसांव वेलंकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांयां सोयी विस्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी वेलंकांनी सायबिणी तुझ्या पांया सुळी विश्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी रावो तूं त्या आल्तारार बेसांव कातोळी कोराब्यार वायट विघ्नां आमची निवार माये दी तुजो आदार वेलंकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सुळी विश्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी वेलंकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सुळी विश्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी संवसाराची राणी तुझे मोजोती वरवीं आमची दुकां करुणी रोखय सोर्गीची देणी वेलंकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सुळी विश्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी वेलंकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सुळी विश्वासान आयल्या आमी माये आयक आमची मागणी.